Hello, I'm Tanu and you're watching Ingwa News. Tensions gripped Bicholim after locals and panchayat members stopped the movement of mine trucks in the area. The protest led to a standoff, prompting increased police presence to prevent any escalation. जी कंपनी हांगा चलता पळय न्हू हेंच्यांनी इतले आमकां त्रास केला आमच्या लोकांक ते आमी उलयना पूण तेंच्यांनी पळय रातचे हांगासर रातच्या टायमाक तेंच्यांनी हांगासर तो कांटो आसा पळय न्हू तो आमची 2 मिनटाचेर घरा आहा ते कोणाक सांगिनासतना तेंच्यांनी तो कांटो घातला प्लस तेंच्यांनी मोबायल आसता पळय न्हू तो स्ट्रक्चर एक तो उबो केला तेंच्यांनी कोणाकूच सांगूंक ना जेन्ना टायम वयता तेन्ना लोक कितें म्हणटले सांग हांव आसले त्या टायमाक हें काम जावन गेल्लें म्हणटले पूण म्हाका हांवें पयलींसून ह्या लोकांक सपोर्ट केला आनी हांव सदींच सपोर्ट करतलें आनी जो पर्यंत काडी ना तो पर्यंत हांगासरले हालचें ना हांव कित्याक तो खूब ल्हान ल्हान भुरगीं आसा तांकां पावसान इतले त्रास जाता उदक सगळें सकयल तांच्या घरांनी तेंच्यांनी सोडलेलें आसा 10-12-15 घरां आसा थंयसर पूण हेंच्यांनी कोणाक विश्वासान पंचायतीक न्हू कोणाकूच सांगूंक ना पूण ते रातचे येवन काम करून गेले थंयसर तेंच्यांनी कोणाक तरी सांगलें तें कळोंक नाका आमकां तुमी लोकांच्या गांवांत कितें करून वचपाक शकता रातच्या टायमाक आता तुम्ही कंपनी कडेन ते त्यांच्याकडे ऑफिशियल कडेन उलयले त्यांनी कितें म्हटलां सांगला कितें ऑफिसर म्हणटा आमकां खबरूच ना म्हणटा ते आपल्याक कांयच खबर ना म्हणटा आमी आतां खबर ना जाल्यार आमी आतां कितें करपाचें लोक फाल्यां आमकां मागीर डाग दितलो न्हू आमी करून घेतलें म्हणटलो काम फाल्यां सकाळीं तो भुरगीं ल्हान आसा तेंचे तो धूळ सगळो खंय वयतलो अख्खो गांव काबार जातलो थंयसर आनी रातच्या टायमार तेंच्यांनी हांगा कामां केल्या थंयसर तुम्ही सरपंच आसा गांवची आनी हांगा जो आतां विशय चालू आसा की कोणी तरी स्ट्रक्चर उबें केलें किंवा उदक सोडटात कॅनलान पंचायतीक कितें खबर आसा कितें तुमच्या इंटिमेशन येयलां ना आमकां कांय इंटिमेशन येवंक ना एक्चुली आमी मे म्हयन्यान इन्स्पेक्शन केल्लें पावसा पयलीं आनी सगळें प्रोविजन तांकां कर म्हटलें रस्त्याचें बी मागीर परत जेन्ना पावस स्टार्ट जालो तेन्ना आमी तांकां लेटर गेल्ले की ट्रान्सपोर्ट बंद करा म्हणून तशी तांकां 2 लेटरां गेली मागीर CC टू डेप्युटी कलेक्टर आनी गोवा पोल्युशन बोर्डाचे मनीस येयल्ले चॅक करपाक तेन्ना आतां तेणी 2 लेटरांक तांच्यांनी रिस्पॉन्ड करूंक ना रिस्पेक्ट करूंक ना तांच्यांनी आमकां ओरली सांगलेलें की मिनिमम ट्रिप्स आसता म्हणून पावसान पण ह्यान पयलीं नासलें पावसान ट्रान्सपोर्टूच बंद आसलो सेकेंडली काल परत आतां रोड स्लिपरी आसा आनी हो आतां चवथीचो टायम लोक कितले येता वयता आयज ते क्लीन आसा म्हटल्यार ह्या टायमार गाडी थांबोवन तांकां सांगचें पडटा उदक मारा म्हणून कित्याक स्कूल टायम हो भुरगीं येता सेकेंडली काल सडनली एक स्ट्रक्चर उबो जालो थंयसर वे ब्रीज कसो आनी आमी अवेर नासली त्या बद्दल कित्याक आमकां ग्रामसभेन येवन आमची काल ग्रामसभा जाली गांवची तेन्ना आमकां थंयसरल्या एका मनशान येवन सांगलें आमी ग्रामसभा सोंपोवन आसले तितले मेंबर त्या जागेर वचून आमी ते पळयले पण आतां जेन्ना आमी तांकां विचारता ते म्हणटा आमकां खबर ना केन्ना जालो कोणे जालो सो म्हाका दिसता हें बरोबर न्ही कित्याक केन्ना कितें कंपनी करता तेंच्या एम्प्लॉयजांक खबर आसूंक जाय न्हू आनी एज तेंच्यांनी पंचायतीक इन्फॉर्म करप आसता कितेंय करूं इन्फॉर्म करप आसता आनी पावसान तरी आतां आमची एकूच डिमांड आसा की सद्या पावसान ट्रान्सपोर्ट बंद करपाचो कित्याक हें जें उदक आसा पळय तें कॅनलान वयता कॅनलानसून लोकांच्या शेतान वयता तुमी ते ड्रेन तुमी अशें वचून भोंवून पळोवंक शकता ते खंय मेरेन उदक पावलां पण ह्यान पयलीं ट्रान्सफर बंद आसता न्हू पावसान हय ह्याच वर्सा तांच्यांनी करूंक ना आनी तांकां लेटरूय केला आमच्या सायडीन ऑफिशियली लेटर गेला आमच्या कडेन रिकॉर्डूय आसा पंचायतीन 2 लेटरां गेला कितले तारखेक सादारण सांगूंक शकता तुमी अंदाज एक 17 जुनाक गेला लेटर आनी ताचे पयलीं एक गेला अलॉंग विथ लोकांचे लेटर लोकांनी बंद कर म्हणून सांगलेले पळय ते एज एटॅचमेंट लायला त्या लेटराक सगळ्यात पयलीं पावसान केन्ना ट्रान्सपोर्ट स्टार्ट जायनासलो हांगासर फर्स्ट टायम हांगा इतल्या जोरान ट्रान्सपोर्ट चालू आसता एक्चुली हेंच्यांनी अंडरटेकींग दिलें आनी हायकोर्टाची गायडलायन्स आसा SOPs आसा हांगाच्यान सारमानस पॉयंटा पर्यंत आमकां खंय हेंच्यांनी SOP फॉलो केला पळय तेंच कळना आयज काल जेन्ना ग्रामसभा जाली लोकांनी रिजोल्युशन घेतलें की आयज स्टॉप करया म्हणून आयज तेंच्यांनी पळय धुवपाक स्टार्ट केला रोड क्लीन करपाक स्टार्ट केला पूण असो क्लीन केन्ना नासता पळय हांगाच्यान डेली कम्युटर्स जे आसा पळय जे अदर सायड ऑफ द फेरी वता तांकां सॉलिड इनकन्विनियन्स फेस करचो पडटा स्पेशली भुरग्यांक हांगा खूब त्रास जाता दुसरी गजाल हांगा तेंच्यांनी ओवरनायट एक वे ब्रीज बसयला असो लोकांच्या निदर्शनां हाडून काल पंचायतीक दिला हो वे ब्रीज रातचो बसयला आतां रातची कितें कितें कामां करता पळय सरकाराच्या अंडर तें आमकां पळोवंक हांगाय मेळटा लोकल पंचायतीक खबर ना लोकल्सांक खबर ना आनी आतां मॅनेजमेंटाचे जे हांगा इन्चार्ज आसा तांकां विचारलें तांकांय खबर ना पूण हें आतां केलें कोणी टॅररिस्ट आयले हांगासर करपाक रातचे सरकारी यंत्रणा आसा खंय कोणाकूच कांय पडलें ना लोकांचें फक्त कांय ना हांगासर मायनी ऑक्शन करपाचो रेवेन्यू स्टेटाक घेवपाचो आनी जे लोकल्स आसा तेंच्यांनी हांगा सफर जावचें हीच पॉलिसी ह्या सरकाराची आसा
लोकांचे भवितव्याचे हांकां कांय पडलेलें ना। हांगा तर तुमी पळयता पळय मडी वॉटर कितले आसा, हे सगळे मडी वॉटर कॅनलान सोडटा। पण WRD कॅनल फक्त कितें मायनींग सील काडपाक धाडला। पण WRD म्हणटा पळय हे इंजिनियर आतां युजलेस इंजिनियर हांगासर, त्यांचे कांयच हांगासर इन्स्पेक्शन केलें ना। सगळे पळय सील सगळो कॅनलान गेला। फाल्यां सगळो कॅनलाचें उदक आमच्या शेतांनी वयतलें लोकांच्या। पयलींच हे हांगा सारमानाच वता त्या रोडाक शेतां सगळीं पाड घातल्या हे सरकारी धोरणा खातीर। आतां जी उरलेली आमची पिळगांवची शेतां आहा पळय ताकाय पाड घालपाक हे फुडें चल्लेले आसा। WRDचें कांय लक्ष ना, तेंच्यांनी कॅनलान येवन पळोवचें कितें सील सोडला तो। फाल्यां जर तो कॅनल मातसो सुद्दां लिकेज जायत लोकांच्या घरांनी सुद्दां सील वयतलो। इतले काम जाता इलिगल उदक सोडले वयता, पंचायतीक काय खबर ना, कितले ग्रांटेड धरले वयता पंचायतीक। सगळी यंत्रणा तेंची, तांकां कांयच पडलेलें ना। पंचायतीक हे ग्रहीत धरलेले आसा आमच्या सरकाराचें एकच धोरण आसा, क्रोनी कॅपिटलिजमाक वाग दिवपाचो। आनी आमचे जे स्थानीक भुमिपुत्र आहा पळय तेंचेर अन्याय असोच चालू आसा। कितलेशेच म्हयने आमी हेजो पाठपुरावो करीत आसात। प्रत्येक फावटी जर आमकां हायकोर्टानूच वचून जर आमकां न्याय मेळटलो जाल्यार हे सरकार आनी हे रिप्रेझेंटेटिव्ह जाय कित्याक आमकां। आतां तुमी हेच्या फाटल्यान जर पळयता आनी हे कम्युनिदाद प्रॉपर्टी, ही कम्युनिदाद प्रॉपर्टी आमी कंप्लेन दिल्या 27 तारखेक, 27 जुलय कंप्लेन दिला जेन्ना अधिवेशन चालू आसलें आमचें, असेंब्ली चालू आसली। नॉर्थ गोवा कलेक्टराक दिला, डेप्युटी कलेक्टराक दिला, इवन एडमिनिस्ट्रेटर आमचो नॉर्थ गोवा कम्युनिदादीक दिला। आयज ताकत इन्स्पेक्शन केल्लें ना हेंच्यांनी। तुमी पळोवंक शकता कितें इलिगल डेव्हलपमेंट चालू आहा थंयसर। त्या इलिगल डेव्हलपमेंटाक ना कम्युनिदादची NOC ना पंचायतीची NOC। आनी हांव शुअर सांगता तुमकां गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान सुद्दां हांकां कांय परमिशन दिवना। म्हणजे सगळीं ऑफिसां आहा पळय ती सुद्दां ग्रहीत धरली वता। हेंचो फक्त एकच धोरण, सरकाराक पळयात, आपल्या पक्षाक पळयात आनी लोकांक त्रासान उडयात, हे तेंचें धोरण चालू आसा हांगासर। सर्वे नंबर 50/0 आणि माधव 58/123 पुढे म्हाका प्रॉपर्टी वचपाक मेळना। तुमची प्रॉपर्टी आसा हय पळय व्हडली म्हाजी प्रॉपर्टी ते क्लियर करून दिना, कामां जावन सोंपलो। तुमची प्रॉपर्टी जी आसा ही प्रॉपर्टी त्या पयलीं तेंची प्रॉपर्टी ना, तेंची प्रॉपर्टी म्हणून रोड तो सारको हे जाल्लो आसा। रोडाक ते फक्त फुडें वचना तेंची झाडां लावलेली आहा, रस्तो ब्लॉक जाल्लो। तुमच्या प्रॉपर्टी वचून मेळपाक आनी खंय रस्तो ना, रस्तो सकयल ते सायडीन, पण रस्तो आमकां हो सुटलो रस्तो आनी म्हाज्या प्रॉपर्टीसून गेला न्हू कळ्ळें?